गायज, गुड मॉर्निंग. सगळीं कशी आहाय तुमी? हाय न्हू सगळीं बरी? आमी हाय सगळीं बरी. सो आतां ब्रेकफास्ट करताय. ब्रेकफास्टाक ओट्स खाता. प्लस डॅडीक न्हू धाडलेलो हें हाडपाक, डोसा हाडपाक, कित्याक काल मागीर डोसा खावंक नासलो. सो ताका डोसा हाडपाक लायलेलो सकाळीं आतां. But because of cylinders, dosa most of the restaurants are close जाल्या न्हू. सो आनी हें ना, कितें म्हणटाय तें, बंद आहा. प्लस ताका लागून ती हें जावं ना, हाडूं ना. सो ब्रेड आनी मशरूम भाजी हाडल्या आनी म्हाका ब्रेडूय नाका, म्हाका मशरूम आनी हांव ओट्स खाता फक्त. कालूय ओट्स आयलो थिंगा न्हू, सो हांव आयज ओट्स खाता. मागीर डायटाचें तें. सो चोयता, आयचो डे तुका शेअर करतली कितें करता, कशें तें. आयज बाबाक हॉलिडे आयज आनी हाल्यां एक्सटेंड केला because of हे सेफ्टी मेजर्सा लागून. ओके, सो चोया. च्या हे, मागीर ओट्स आनी ते मागीर हाडमास केला. आतां हें हांवें केलां आनी हें डुकरा मास तें भाजता. ती कायलीन भाजून हितून भाजिता. आतां हें मागीर केलां. आयज आतां मागीर तुमकां जेवपाक कितें रांदिल्लें तें दाखयता. हांवें फकत हाडमास केला, हांवें कांय करूं ना. ओके, हाडमासू केला, दाखयता. मास, पुरूश मास मामीन केला. चणकाचें आंबट तीख केलें. पयलीं मातसो चणक घातलेलो थिंगा. चिंचोण्या ती बोडकां आहा ती थिंगा तशी दवरलेली हांवें. सो काल येता तेन्ना हाडली ती, कित्याक केन्ना वयतली खबर ना न्हू. खबर आहा, 5 दीस आहा हिंगा आनी बाबा हॉलिडे पडचो. चिकन आनी मटन रीब केला, मॅरिनेट करून दवरल्या सायडीक. सांजे बार्बिक्यू करतली. तरूच सगळें मॅरिनेट केलां. आनी आयज हांवें what what gift म्हाका कितें माम्याफीन गिफ्ट हाडला कितें कात तें व्लॉग केला. आनी आयज बेगीनूय घायला, कित्याक मागीर आनी राती कडेन घालुची ना. दोन आहा न्हू ते व्लॉग्स, म्हणल्यार 2 दीस घालूंक ना न्हू, तेका लागून दी तेका. आयज आतां मागीर तुमकां आज जालें 4:15 जालें आनी आतां करतलें हांव एडिटींग. आनी आयज एक व्लॉग गेलो मागेलो. आयज व्लॉग गेलो तो. आयज आयज डे कितें? आयज डे वेनसडे. आनी आयज गेला व्लॉग 8 घालून ना. आयज हांवें बेगीन घायलेलो व्लॉग, गिफ्ट कितें हाडल्या काय म्हणून. सो गिफ्ट हांवें कमेंट सेक्शन ऑन दवरलेलें, मागीर हांवें कमेंट सेक्शन ऑफ मारलें because for some reasons आनी ऑफ केला रिजना लागून. ओके, मागीर हांव केन्ना केन्ना ऑन करतलो कमेंट सेक्शन खबर ना. सद्या म्हाका पीस ऑफ मायंड जाय. सो हांवें कितें शेअर बी केला पळय त्या व्लॉगाचेर, म्हणजे मनान त्या टायमार ती वस्त येयली, हांवें शेअर केली. हांव मनान धरून रावना, एकूच जोरय न्हू. त्या टायमार म्हाका कितें उगडास येयलो पळय, तेका शेअर केलेलें तें. सो तेका लागून झोरयता तें शेअर केलें कित्याक, अशें कितें खूब जालें तें. सो तेका लागून तें थिंगा सोडून दिलां. आनी आज जाता तितले व्लॉग्स एडीट करून जाता तितले अपलोडिंगा घालूंक जाय, because of wifi म्हाका मागीर प्रॉब्लम जातलो. 4 दीस, आयज आनी फाल्यां हॉलिडे आनी बाबाक फ्रायडे स्कॉल आहा, फ्रायडे. मागीर फ्रायडे आमी मोस्टली वयतो चिंचोण्या. फ्रायडे, सॅटर्डे, संडे वयतली. मागीर अगेन बाबाक मंडे स्कॉल आहा, लास्ट डे ऑफ मंडे ते गेलो 30 येता. 31 पिकनीक आहा तेका, पिकनिकीक धाडपा ना तेका. बरयलो तेगेर नांव हांवें पिकनिकीक, बट धाडपा ना तेका आमी पिकनिकीक करपा ना, धाडची ना. सो जालें, मागीर आमी बॅक टू चिंचिनी हावस. मागीर थिंगा रावतली हॉलिडे आनी चडशे हॉलिडेज थिंगा कवर करतली. आतां फकत बाबा स्कॉल आहा, स्कॉल आहा म्हणून आमी हिंगा हिंगा अशें up and down कोताय. सो आतां म्हाका मॅसेज येयल्या, आमगे टेलरान ड्रेसीस रेडी. म्हणल्यार सकाळी घायलो that message. इस्टरा ड्रेस शिंवोन दिलोलो हांवें म्हाका मामीन आनी सिसिलान आपल्याक दिलोलो. सो तेणी फोन मारला, रेडी आहा ड्रेसीस, व्हरो यो म्हणून. सो हांवें ताका म्हणलें, हांव केन्ना पावता तेन्ना येता म्हणून. बट तुवें फाल्यां या गे थिंगा, सकाळी वचोन येवची स्कुटरी. आतां आमकां आनी एक काम आहा. आतां आमी आनी आनी खूंय वचपा आहा, पूण तो व्लॉग न्हू हांव सेपरेट करतलें. ओके, जाता तितलें हांव सेपरेट व्लॉग करतलें. 8 मिनटाचें मागीर गेलो व्लॉग मॅफी आनी मॅफी न्हिदल्या. सो आतां आमकां खूंय वचोन जाल्यार जाल्यार ताका लेट वयची म्हणून, कित्याक हें वता आनी बरें जायना. Don't go near that, let him sleep. कोण पळय कसलें कोत्ता तो पळय. दुसरी मस्ती हिंग मस्ती करता ते कंपॅरिजन करीत न्हू. हिंग मस्ती सान थिंग मस्ती, थिंग मस्ती नासली न्हू गे. चोणे म्हाका कितू स्वताक ना तेका कडेन अग्गी आलो तो बसती ना फकत मस्ती तेजी राती जेन्ना तो न्हांवलो न्हू तेजेर कहलो बार येता कितें जाता खबर जाता. मागीर ते तो टायम मातशें तेका न्हांवलो न्हांवोन सोन न्हिदपा टायमार तेका सांबाळपा जाय. म्हळ्यार 6 to 6 o'clock 7:30 मागीर न्हांवयलो तेका, मागीर 7 न्हांवयलो सोजमा 7 to 10 to 11 तो टायम आसता पळय न्हांवल्या उपरांत सो न्हिदपाच्या टायमार त्या टायमार तेका सांबाळपा जाय रे सायबा. त्या टायमार अशें त्या टायमार मार खात तो म्हाकोडे. त्या टायमार ते कसो सांबाळपाचो कितें कोणा कित्याक त्या टायमार आतां बेडरुमान आसत न्हू, बेडार आसत न्हू आनी बेडार जाम मारता आनी भिरांत दिसता की बेडार सून पडत ना आडत कितें जायत त्या टायमार मातशें सांबाळपा जाय तेका. सो येस, हो आहलो आयचो डे. आतां मागीर आमी वयता तो ब्लॉग हांव सेपरेटली करतलें, सेपरेटली सांगता तुमकां. सो ती तेका तापयता भायर गेलो म्हूण हेडो. आनी काल फेरयेची पळय बस हाडल्या, दाखोवना न्हू तुमकां सगळें. आनी कितें घेतालो म्हाका स्कुटर ही 200 रुपया मागीर घेवन दितालो, घेवपा दिवना कित्याक तूं टॉयज हांवें तेका दिला न्हू. आतां ना, आतां स्टॉप. 200 बायन व्हडलें आतां ना, आतां कशें तेका हांव वेस्ट करून दिना, घेवपा दिना. सो ही 100 रुपया बस घेयलोली, हाचेर घेयलोले. आतां ते लायटीचो तो तरवाल कितें ती हाडवली जालें कालचें. काल टायर्डूय आसलें न्हू, सो तुमकां कडेन शेअर करूं ना. सो आयचो ब्लॉग हिंगा काबार करता आनी मागीर इवनींग ब्लॉग सेपरेट करतलें. ओके, बाय गायज. बरो दिसलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट म्हण ना, कित्याक कमेंट सेक्शन ऑफूच दवरतलें आतां for 2 months comment section off, मागीर ऑन करतलें. ओके, आनी पर्सनल नंबर तुमकां डिस्क्रिप्शनान ट्राय करतलें घालपाक. मागीर म्हाका आनी एक वॉट्सॅप चालू करपा जाय. एक नंबर घेयला हांवें, यूट्यूब फॅमिली मेंबर तुमकां लागून एक नंबर घेयला जेचेर just WhatsApp number. Okay, so चोय तुमी मागीर दितो तुमकां हांव नेक्स्ट व्लॉगान चोयता केन्नाच्या व्लॉगान दितलें, कित्याक घोडये ह्याच व्लॉगान हांव घोडये दीत तुमकां, कित्याक हो व्लॉग येता म्हळ्यार टायम आहा न्हू. सो ते म्हळ्यार हांव सेट बी करीत जाल्यार व्लॉगाचेर घोडये मेवतो तुमकां नंबर, तेचेर वॉट्सॅप करूंक शकता. WhatsApp message, voice message, type message, voice call बायन करनाका कित्याक तो नंबर हांवें लॅपटॉपाचेर कॉमेस केला. सो तेजेर वॉयस कॉल बायन हांव चडशें ऑन आसपाना, तो जेन्ना मॅसेजी येता आसता तेन्ना हें करतलो. So voice message, voice note, voice note आनी टायप मॅसेज. Okay, bye.